जेजू क्रिस्तांतय म्हज्या भोव मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, तुमकां समेस्तांक एक भोव अपुरबायेचें अर्थाभरीत आत्मीक भलायकी आनी दादोसकाय दिवचें कॉर्पस क्रिस्ती म्हणजे क्रिस्ताच्या कुडी रक्ताचें फेस्त हांव आशेतां आनी मागतां. जेजूच्या भोव मोलादीक आमोलीक कुडी रक्ताचें फेस्त हें एक जेजून आमकां दिवचें सर्गीचें वर्तें दायज. पोरण्या तेस्तामेंतांत ताच्या वेंचून काडिल्ल्या परचेंक इजिप्तांतावन बसायल्ल्या गांवाक व्हरता आसतना वाटेर तांकां थान भूक आनी आसल्या वेळार देवान सर्गींतावन मान्ना दिलें म्हणून आमी आयकलां. हें जेजून ताच्या जिविताचें खरें मान्ना बाळचें तसलें, आमची आत्मीक जिणी उर्जीत करचें तसलें, आमचें थंय जेजूचेंच जिवीत भरचें तसलें. जेजूचीच कूड आनी रगत आमकां दिवन आमचें जिवीत जेजू सारकें करचें तसलें हें वर्तें देणें ह्या देण्याचें फेस्त आज आमी संभ्रमता. जेजून हें म्हणून की ह्या म्हज्या कुडी बरी, हें म्हज्या रगता बरी, बगर तो म्हणलो ही म्हजी कूड, हें म्हजें रगत. म्हणजे हर एका पवित्र एवकरिस्तांत जेजू क्रिस्त खरोच नीज हाजर आसा. तर हें कॉर्पस क्रिस्तीचें फेस्त जेजूच्या जिविताच्या हाजरपणाचें फेस्त आज आमी वर्त्या दबाजान, मानान आनी उपकारी काळजान संभ्रमता. तर भाव भयणीनो, पयलें कोरिंतीकारांक बरयल्लें पत्र सांब पावल बरें करना आमकां समेस्तांक जेजूचें निमाणें जेवण उडासा हाडटा. वळ 23-26 पर्यंत तो म्हणटा, ते रती उंडो ताणें घेतलो, देवाक अर्गां दिवन तो मोडलो आनी म्हळें, ही म्हजी कूड, तुमचे पासत हांवें ती दिवची. हें म्हज्या उगडासाक तुमी करा. तेच परी जेवण जातच ताणें खालस आपल्या हातीन घेतली आनी म्हळें, ही खालस म्हज्या रगतान थीर केल्लो नवो सल्लो. जितले फावटी तुमी ती पियेतात तितले फावटी तें म्हज्या उगडासाक करा. कित्याक जितले फावटी तुमी हो उंडो खातात आनी ही खालस पियेतात तितले फावटी सोम्याचें मरण तो येसर तुमी तें परगट करतल्यात. भावां भयणीनो, इतलें म्हात्मी, ही समजणी आनी हो खरो उगडास जेजून दिल्ल्या वर्त्या देण्याचो आमकां समेस्तांक दिता आसतना ताच्या सांगाताच सांब पावलो मुखारसून म्हणटा, 27 मुखल्यो ओळी. देखून जो कोण पावनासतना हो उंडो खाता वा सोम्याच्या कालसींतलें पियेता आनी सोम्याचे कुडी आनी रगता विरोध तो गुन्यांवकार जावंक शकता. ह्या पासत हर एकलो पयलें आपली जडती करूं आनी उपरांत तो उंडो खावं आनी कालसींतलें पियों. कित्याक जो कोण ही कूड कितें म्हूण समजनासतना खाता आनी पियेता तो आपली सुख्यास्त खाता आनी पियेता. तर मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, कितले फावटी आमी मिसाच्या बलिदानाक गेल्या तातूंत भाग घेतलां. केवळ तुमी मिसाक येचें मात्र न्ही, भाग घेवचें आनी तातूंत मागण्यांत जबाब दिवचो आनी उपकार कुमगार घेवचो मात न्ही. आमी याजाक मीस भेटोवचें तसलें म्हणयारी आमी कितले फावटी जावंक पुरो फावो ती तयाराय नासतना न्ही केवळ सरमो दिवंक तयाराय, पूण आत्मीक अत्रेग, आत्मीक रितेंपण सोमी आमकां भरता. सोमी ताच्या जिवितांत आमकां तो एकवटायता म्हणलें समजोन आसतना जर आमी तें मीस भेटयता आनी उपरांत तो कुमगार लोकांक दिता तर आमी आमची सुख्यास्त घेता, खाता आनी पियेता म्हणून देवाचें उतर सांगता. भावां भयणीनो, तर आयचें हें भोव वर्तें आमोलीक जेजूच्या कुडी रगताचें फेस्त आमी संभ्रमता आसतना हाचो अर्थ समजून घेवया. ताणें आमकां ताच्या निमाण्या जेवणार आनी उपरांत
वर्त्या खऱ्या रितीन कुर्सार समर्पण दिल्लें ताचें जिवीत ताणें वरयल्लें तें रगत आनी ताचो तो ओस्वासाचो जीव आमच्या थंय घरा आसता जेजूच्या कुडी रक्तांत आमकां एकवटायता ताचें जिवीत आमच्या थंय तो वळोवंक करता आनी त्याच जिवितान बरोवन जियोंक आमकां समेस्तांक पंता आव्हान ओलो मोगाचें आपोवणें तो दिता. तर क्रिस्त ते म्हज्या भोव मोगाच्या भावन आनी भयणीनो एक यासाक जावन हांवें हेरांक दिवचें वर्त्यान वर्तें देणें पवित्र युक्रिस्ताचें जेजूची कूड तांकां वांडचें कम्युनियन जेजू सांगता एकवटान जियोंक आपोवचें जेजूची कूड हांवें पिडेस्तांक मरणाच्या थंडीर आसल्ल्यांक व्हरून तांकां नवी आत्मीक सकत दिवंक आमकां ताणें फावो केलां आसता. हें सगळें आमी भोव अर्थाभरीत तरान फावो त्या थायारायन नितळ काळजां मनान आनी नितळ जिणयेन तें आमी जियोंक आसा. आनी ह्या खातीर भावां भयणीनो ताचें रगत आमचें थंय वळटा म्हळ्यार आमकां भितरल्यान तें नितळ करता नवी सकत आमकां दिता आनी ह्या देखून भितरली दुस्मानकाय राग गर्व हंकार स्वार्थ पंगडपण हें सगळें पयस करून जेजूच्या खऱ्या नितळ पवित्र विश्वासी मोगांत एकवटायता आनी तसो मोग हेरांक वांटून जियोंक आमकां जेजूची कूड आनी रगत हो वर्तो साक्रामेंत उलो दिता. तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो पवित्र एवकारिस्तान आमी हें वर्तें देणें घेवया वर्तो आदार घेवया वर्ती सकत आनी कृपा जोडया आनी जेजूचें जिवंत दर्शन दिवचें तसलें खरें क्रिस्तांव जावया ताच्या क्रिस्ती कुडीचे सांदे जावया आनी ह्या मुखांत एवकारिस्ताक आनी आमकां हें दायज दिल्ल्या देवाक अर्गां दिवया.